कितें जाल्लें? आं, तुका खबर ना? शाळेन आसलें न्हू, क्लासीन आसलें तूं तेन्ना, मागीर अचानक? ओके, फॅन पडलो तेजेर तो? फॅन पडलो. हांव डायरेक्ट स्कुलान स्कुलान तेजे फोन येयलो. हांव डायरेक्ट सगळे हॉस्पिटलान गेलो. थंयच्यान ताका फुडें रेफर जाला. म्हाका व्हडलें कांय खबर ना कितें जालां तें. वचून पळय. ओके, ना आतां जी तुका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळी ती कितें म्हणलें चेडवा? म्हणजे क्लास चालू आसली तेजी? पेपर चालू, एग्जाम आसली. एग्जाम चालू आसली आनी इतल्यान चलतो फॅन पडलो, रनींग फॅन पडलो. खंयची शाळा ही? बरी आसा. पोरये सत्तरी. प्रायमरी. कितल्यांक जालें हें? सकाळी 8:45. सकाळी 8:45. मागीर तेजे उपरांत मागीर तुका कोणें सांगलें? म्हाका टिचरीन फोन केलो न्हू, कितें जाला. कितें म्हणून सांगलें? म्हणजे फॅन पडलो, मातशें कानाक लागलें म्हणून. स्कुलान यो, म्हणजे हॉस्पिटल स्कुलान आपयलो. स्कुलान गेलो, गेटी कडेन सांगलें म्हाका की ताका फुडें रेफर केला, साखळे व्हेला. म्हणजे तुमी येवच्या पयलीं जालें? हय, म्हणजे ती सगळीं जाणां भियाली न्हू, एकदम कट पडल्यार रगत वतालो. आनी जस्ट म्हाजें 4 किलोमिटर पयस घरा आनी आनी म्हाजें टायम पावना. आं, म्हणजे साखळे ताका पयलीं पीएचसी व्हेलें? गव्हर्मेंट स्कुलान. हय, पीएचसीन व्हेलें. पीएचसींतल्यान मागीर तूं पीएचसीन पावलोय? थंयच्यान मागीर हांगा हाडलें. पीएचसीन मागीर पीएचसीन कितें सांगलें? काय ना, ताका फुडें रेफर केलें न्हू. रिफर केलें. स्पेशलिस्टाक दाखय म्हणून. कानाक चालू आसता. ओके, सो तूं आतां हेजेर कितें फॉलोअप घेतलें कितें? पळया न्हू कितें म्हणटा. इस्कॉलाचेर कितें मिस हें जालां? कितें, कोण कॉन्ट्रॅक्टर कितें आहा तांकां विचारचें. कॉन्ट्रॅक्टर न्यूली काम केल्लें, न्यूली फॅन बसयलेलो? अशें म्हणटा, नवें केल्लें म्हणटा. न्यू केल्लें. अच्छा, तुमचें नांव? नितीन, नितीन एकावटे. आनी चेडवाचें नांव? शिवन्य. कितले शिवानी कितले ना ते? कित फोर्ताक आहा. सर, आतां तुमी आतां येद्दे व्हडलो हो आतां अपघात घडलो, हां, ह्या हेजेर तूं कितें एक्शन घेतले? म्हाजे भुरगे वाचले ते व्हडले, म्हज्या देवान इतले उपकार केले ते व्हडले. म्हाका आनी कितें नाका. पूण टिचरीचेर कितें एक्शन घेवंक लायतले, कॉन्ट्रॅक्टराचेर एक्शन? टिचरी न्हू, टिचरी एक्शन घेवपाक. पूण सीएमा मेरेन कितें? कित्याक कॉन्स्टिट्युन्सी तुमचीच आहा, हय, आमदारूय थंयसरूच आहा, दिव्या राणे. पळया न्हू, पळयतलो हांव. मॅडम, आमच्या भाभी कडेन वचून पळयतलो कितें म्हणटा. ओके, आतां कितें सांगलां डॉक्टरांनी? म्हणजे म्हाज्या भुरग्या कडेन जालें, आनी कोणाच्या भुरग्या कडेन जावंक जायना त्या खातीर हांव वयतलो. म्हाका आनी काय प्रॉब्लम? ते तेच विचारता, म्हणजे आयज तुज्या चेडवा कडेन जालें, फाल्यां सकाळी जर आनी कोणा कडेन जालें? कडेन जावंक जायना, हांव वयतलो आनी कितें. मिसमॅनेजमेंट कितें तरी कॉन्ट्रॅक्टराची. पळोवया न्हू कितें म्हणटा तें. ओके, आतां डॉक्टरान कितें सांगलें? डॉक्टर काय ना, नो, 49, 59 ऑपरेटींग आपला मंडे. म्हण पूण ओके हा म्हटलं? कितें, खंय लागलं, तकलेक काय? जस्ट कानाक कितें स्टीच पडल्या? तीन स्टीच पडले. तीन स्टीच पडल्या. ओके, मागीर थंयसून तुमी खंय येयला हांगासर प्रायवेटान काय? म्हाका गाडी दिताले. म्हाका रिटर्न स्टिचीस पडटले म्हणून कळ्ळें न्हू पयलीं. म्हाका परत रिटर्न वचपा खातीर हांवें मागीर स्वताची हाडली पर्सनल. पर्सनल गाडी घेवन. दिताले म्हाका. ओके, सो तूं हेचेर एक्शन घेतले? पळोवया न्हू, घरान पयलीं उलयता फॅमिली. येस. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.